सेगीत 2 दीस घसघशांनी कोसळल्या उपरांत पावसान आतां मातसो विसव घेतला. पावसान विसव घेतिल्ल्यान हुंवाराच्या उदकाक सुक्ती येवपाक लागल्या. अशें आसलें तरी 25, 26 आनी 27 जुलयाक मात भोवतेक वाठारांत पावस कमी अदीक प्रमाणांत हजेरी लायतलो. मात 29 जुलया उपरांत पावसाचो नेट वाडपाची शक्यताय आसा. हुंवाराक लागून 5,000 घरांक धपको बसलो. हुंवाराचें उदक शेतां भाटांनी घुसून बरेंच लुकसाण जालें. सुमार 500 कोटींची लुकसाणी जाल्ल्याचो मुळावो अदमास आसा. धरणांतल्यान सोडिल्ल्या उदकाक लागून पेडणे, बार्देस आनी दिवचल म्हालांतल्या शापोरा वाळवंटी न्हंयांक हुंवार येवन उदक लोकांच्या घरांनी घुसलेलें. हुंवाराचो चांदेल, हसापूर, इब्रामपूर आनी तळणगांवांक बरोच धपको बसलो. शेतां भाटांचें लुकसाण जालांच, ते भायर घरांनी उदक भरिल्ल्यान लोकांक घरा सोडून सुरक्षीत जाग्यार वचचें पडिल्लें. शेनवारा पावसान विसव घेतिल्ल्यान लोक आपल्या घरांनी येवपाक लागल्यात. गेल्या वर्सा फाटले फाट वारा जाले, अजून काही 1 रुपया ना. ते आमचे थोंतले केळी पडलेले आणि हे आता दुसरे हे आता पाणयान भितून रोवले. थंय गेले काय म्हणतात, हे डॉक्युमेंट हा ते डॉक्युमेंट. कितकेशे केळी आसा तुमचे? 300 केळी आहे. आणि रेंटाक तो लायता. आणि तुम्ही रेंटाचे घेता? ते म्हणतात कृषी कार्डार एरिया हा तितकेच मिळतले आणि असे तुमका असलेले काय मिळचे ना. ह्या संदर्भात तुम्ही कृषी कार्ड म्हणजे यांच्याकडे ॲग्रिकल्चराकडे उलयले? ॲग्रिकल्चर उलयले ते म्हणतात जी एरिया हा कृषी कार्डात तितकेच तुमका काय ते मिळतले. पण अजून काय आता नुकसान झालं. गेल्या वर्षा भात गेले माझे, ते काय ना. अहून आता ते भात लायले, तेथून पाणी भरले. त्यांना कसे सारखे प्युअर कुसलेले घर आहे, तरच तुका दिता. ते अर्धवट जर कुसलेले आले दिन. फाटल्या दिसांनी हांवें सांगलेले, तिरायेचे उदीक सोडल्या उपरांत आमच्या किल्ल्याक मार बसूंक शकता. हे पळय ते उदीक अशें तिरायेचे उदीक सोडलें आनी ते आमच्या किल्ल्याक तेंकलेले आसा. असोच जर हे उदीक फाटली 3 वर्सां जाल्या अशें उदीक येता आनी ते किल्ल्याक मार बसता. फुगर म्हणून त्या सायडीसून किल्लो आमचो कसो आयलो आसा. हे फाटले 15 दिसां पयलीं हांवें न्यूजार सुद्दां आमची येयल्ली न्ही, ही व्हिडियो न्यूजार येयल्ली. आनी हांवें बाबू आजगांवकाराक सांगलेलें की तूं येवन हांगा एक विजीट दी आनी पळय आनी तें काम स्टार्ट कर म्हणून. पळयलें अशें हें उदीक तेंकोन आमच्या किल्ल्याक मार बसता. तशें शेतकऱ्यांकूय आमच्या बरोचसो मार बसलेलो आसा. 2-3 घरांनी आमच्या उदीक गेल्लेलें हरणा. सावथ वाड्यार एक सुजीत सावंत म्हणून तेंच्या घरान उदीक गेल्लें आसा. परत हांगा पारकरांच्या घरानूय उदीक गेल्लें आसा. तेंकां बरोच त्रास जाता. प्लस तेंच्या गोरवांच्या गोट्यान उदीक वचून तेंची गोरवां सुद्दां उदका भितर खूब रावल्लीं आसा. तेंकां खूब त्रास जालो आसा. जे मिनिस्टर मागीर येतात आनी मागीर जी येवन पाहणी करतात, तशी 3 वर्सां जालीं ती मागीर दुसरे दिसा येता. उदीक जेन्ना कमी जालें की मागीर ते येवन पाहणी करता. मागीर येवन पाहणी करून कितें फायदो आसा? आनी आतां तेंकां येतलें आनी सांगतलें तुमचें कितें लुकसाण आहा तें मागीर आमी फॉर्मां भरा आनी करा म्हणटलें. जर त्या शेतकऱ्या लोकांक हांगासून पेडण्या वयतले जाल्यार 10 फावटी मारचें पडटा आनी ते 10 फावटीन मागीर तेंकां ते कितें लुकसाण आहा ती थोडीशी मेळटा. सो हांव इतलेंच सांगता ते बाबू आजगांवकारान पेडण्यान जर तो विकास करता म्हणटा जाल्यार असले हेचेर तेणी लक्ष घालचो. हरणा, तवरणा आनी खुटवा गांवांत आतां जर एक ॲम्ब्युलन्स सुद्दां येतली जाल्यार ॲम्ब्युलन्स सुद्दां एक येवंक शकना. एक ॲम्ब्युलन्स ना, फायर ब्रिगेड बीन कांयच येवंक शकना. असो आमचो हे 3 गांव मेळून उदका खातीर संपर्क तुटलेलो आसा. उदीक सगळ्यांक भरलेलें आसा. हे तिरायेचें उदीक सोडटा आनी असो सगळ्यांक त्रास जाल्लो आसा. हेचेर बेगींतल्या बेगीन बाबू आजगांवकारान सगळ्यांक मदतीचो हात म्हणटा तो तेणी करपाचो आनी सगळ्यांक कितें तरी लुकसाण जालें तेंकां सारकें पावोवपाची. इतलेंच हांव सांगता. कालच्या पावसाक इतलें उदक भरलेलें आसा की हांगासर पळोवंक शकता तुमी. घरान तेंचें उदक गेल्लेलें आसा आनी हो सगळो वाठार उदकान सगळो भरलेलो आसा. तिळारी धरणाचें उदक सोडिल्ल्यान साळगांवांत हुंवाराचें उदक भरिल्लें. हुंवाराच्या उदकाक लागून लोकांच्या शेतां भाटांचें बरेंच लुकसाण जालां.
जवळजवळ 40 वर्सां रावता, पूण हे खेपेक जें उदक गेयलें तें अचानक खूब उदीक येयलें आनी अचानक गेयलें तें, ताका लागून आमकां कांयच काडूंक बी मेळ्ळें ना सामान, थंयसर भाटान आमचें उदीक हरशीं पयलीं येयी पूण अशें येयनासलें, हें घरांनी येयलें, कसो लोड येयलो उदकाचो कित्याक लागून म्हाका कांयच समजना. जवळ जवळ 5-5:30 सुमार आमी जेन्ना न्हिदोन उठले तेन्ना पळयल्यार उदीक सगळें घरा भोंवती भरलेलें आसा, आमकां कांयच काडूंक मेळ्ळें ना, ताका लागून बरेंचशें सामान घरानूय लुकसाण जाली, भाटाची हीक जाली, पूण आमचें ते मोटर बिटर आसले ते सगळे उदकान गेले आनी सामान सगळें सुपारी नाल्ल गुदावन हाडले ते सगळे व्हरून गेले, घरांतले फर्निचरूय मातशे पिडा जाली सगळ्यांनी आनी माती सुकोवन भरली घरा आनी हेका अशें उदीक आमी हेज्या पयलीं पळोवंक ना, अशें उदीक पयलीं 2000 सालांनी येयल्लें, म्हणजे हें जवळ जवळ 20 वर्सांनी पुन्हा अशें उदीक येयलें आनी माती ही रेड कंपनीची खंयची येवन पडटात उदक, हांवें भाट बरें जाल्लें उन म्हटल्यार आतां उन पुन्हा खूब वर्सांनी माती पडली, बरीच लुकसाण जाली, गोरवांची धांदल जाली, तेंची सगळी पेंट बी सगळी फुगोवन गेली, पोती बी आसली ती, आमची पायपां आसलीं उदीक लावपाची ती थोडी व्हावन गेली, मोटर भिजले, आमचो केड्याचो कॉम्प्रेसर आसलो, जीप गेली आमची हेतूर उदकान, पुन्हा स्कूटर मोटारसायकल 2 स्कूटर आनी 1 मोटारसायकल, तरी स्कॉर्पियो आसली ती आमी काडली उदकानसूनच. काजी वाड्यार म्हणटा हांगा राती कालच्या राती 3:30 सुमार काय परच्या राती 3:30 सुमार अचानक पाणी वयर सरलें, आमी न्हिदलेली सगळीं जाणां ही आमची शेजारी आनी ही उठली सकाळीं फुडें जाल्यार हिणें पळयलें की 3:30 की पाणी सगळें भरलेलें आसा, मागीर पाणी आमचें कमी ते इतकें जालेलें, आमी आमच्या धाकट्या भुरग्यांक बीन भायर काडलें, सामान आमचें सगळें पिड्ड्यार जालें, आमी दोतोराकूय CM सरांकूय सांगलां की आमकां हांगा रिटर्निंग हॉल जाय, आमच्या आमदाराकूय सांगलेलें आसा, आमदार बीन पळोवन गेलेले आसा, सगळ्यांक आमकां हांगा खूब त्रास जाला, हे सगळी कडेन पाणी भरला, सगळी कडेन पाणी भरून वर्सान वर्स त्रास जाय आसता हो, आनी आमची पयलीची घरां ही आनी आमकां कशी तरी हांगा मातसो सरकारान हॅल्प करचो अशी आमची सरकारी मागणी आहा. कितें लुकसाण जालें, कितें गेलें? लुकसाण आमचें जेवणाचें सामान सगळें पिड्ड्यार जालें, मागीर आमची खाट म्हूण गादी तेका पाणी लागली, सगळीं फुगोवन पिड्ड्यार जाली, कपडे आमचे थोडे सगळे पिड्ड्यार आसा, आमी आतां कालच्यान 2 दीस जाले हेच कपडे घालून आसा, कळ्ळें म्हणजे अशें हे कपडे जाले पिड्ड्यार सुकाय ना, कपडे आसा म्हणजे सगळें चिकलान हे जाल्या सगळे आनी फ्रिजाक पाणी लागला आनी वॉशिंग मशिनाक पाणी लागला आमच्या आनी आरमारी सगळे जाल्यार पिड्ड्यार जाल्या आनी घराकूय आमच्या सकयले हेका सगळे चिरी पडल्या पयरीचे म्हणजे मातशें खेचलेले सारके जाला ना जाल्यार आमची सगळी नाशाडी जातली, सगळ्या 4 शिंगान आमचे माडयो आहा, सगळ्या माडयो सगळे घेतले आहा, येवन पळोवपाचे आनी आमकां त्याच्या प्रमाणे नुकसान दिवन आमचे कंपाऊंड करून दिवपाचे आनी आमकां हेच करपाचे. आतां मंत्र्याक कितें सांगलें? मंत्र्या वांगडा कितें तुमची चर्चा जाली? मंत्र्यान सांगले सोमार आसा येता म्हणून, सोमार आसा. तुमी कितें सांगले? हांवें सांगले सोमार आसा येयात, तातडीन येयात, आमची सगळी हे करात, सगळी पळणी करात आनी त्या प्रमाणे आमकां ताबडतोब नुकसान दिवन आमची कंपाऊंड करून दियात. तुमचे वार्षीक येता उदक? हे वार्षीक आतां 3 वर्सां जाली. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार आनी महेश गोवेकार.